धर्मदूतांचो इतिहास. अवेस्वर 5 ओळी 1 ते 40 आणि 2. अननियास आणि सफिरा. अननियास म्हणलोलो एक मुनीस आसलो. ताचे बायलेचे नाव सफिरा. ताणे आपल्या भाटाचो एक कुडको विकलो आणि ताची बायल भेदी आसून विक्रेच्या दुडवांचो एक वांटो लिपोवन दवरलो आणि उरलोलो वांटो हाडून धर्मदूतांच्या पांयांशी दवरलो. पेद्रून ताका म्हळें, आननियास, सैतानाक तुज्या काळजांत कित्याक इतलो रिगूंक दिलाय तुवें की विक्रेच्या दुडवांचो एक वांटो लिपोवन दवरून पवित्र आत्म्याक फोट मारूंक पावलोय. भाट विकचे आदीं तें तुजेंच आसलें, तशें तें विकल्या उपरांत विक्रेचो दुडूय तुजोच न्हय. असली खोटी कोरणी तुज्या काळजांत कशी म्हूण येवजून आयली? तुवें फोट मारलें ती मनशांक न्हय पूण देवाक. हीं उतरां आयकोना फुडें आननियास भूंय पडलो आनी मेलो. आनी हें आयकोलें तितल्यांचेरूय व्हड भिरांत आयली. उपरांत कांय तरणाटे आयले आनी ताचें प्रेत एके ओलीन रेवडायलें आनी भायर व्हरून पुरलें. सुमार 3 वरां उपरांत ताची बायल भितर आयली, पूण कितेंकात घडलें ताची तिका कांय खबर नासली. पेद्रून तिका विचारलें, तुमी विकला तें भाट इतल्याच मोलाक विकलां? तिणें जबाब दिलो, होय, तितल्याकूच. तेन्ना पेद्रून तिका म्हळें, सोम्याच्या आत्म्याची परिक्षा करूंक कशें म्हूण तुमी दोगांय जाणां कबूल जाल्यांत. पळय, तुज्या घोवाक पुरून आयल्यात. तांचे पांय दाराच्या उंबऱ्याकूच आसात आनी ते तुकांय व्हरतले. थंयचे थंयच ती ताच्या पांयांशी पडली आनी मेली. तेन्ना तरणाटे भितर आयले आनी ती तांकां मेलोली मेळ्ळी आनी तिका भायर व्हरून तिच्या घोवाचे कुशीक तांणी पुरली. ही खबर आयकून आखे पवित्र सभेचेर आनी हेरा सगळ्यांचेर व्हड भिरांत आयली. खुणां आनी अजापां. पोर्जेमोदें धर्मदूतांनी खूब खुणां आनी अजापां केलीं. तीं सगळीं एका मोनान सोलोमोनाच्या तारांगणांत एकठांय जातालीं. लोक तांकां वाखाणतालो, पूण आनीक कोणूच तांच्या जम्यांत भितर सरूंक फुडें सरो नासलो. सोमयाचेर भावार्थ दवरतल्या दादल्यां आनी बायलांची संख्या चडोवन वाडोवन वेताली. आनी अशें जातालें की पेद्रू चलतना ताची सावळी पूण कोणाकोणाचेर पडून तीं आपआपले पिडेंतलीं बरीं जावचीं म्हूण लोक पिडेवंतांक चौकांचेर व्हरो आनी खाटींचेर आनी आंथरुणाचेर तांकां दवरी. जेरुसल्या भोंवतणच्या नोगरांतलोय लोक जोम्यांनी येतालो आनी आपणा बराबर पिडेवंतांक आनी मेळे ओतमे बसलोल्यांक हाडटालो आनी तीं सगळीं बरीं जातालीं. धर्मदूतांक दुमाळो. तेन्ना परम याज्ञीक आनी ताचे सगळे भागेली म्हणजे सादुकींच्या पक्षाचे वांगडी निडुकायेन भरले आनी धर्मदूतांक धरून तांणी तांकां एके भौशीक बंदकोणींत घाले. पूण ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान बंदकोणीचीं दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हणलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी परजेक ह्या जिविताची सगळी खबर
पळोवयात. तांकां सांगलोले पोरमाणे दीस उजवाडचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवण दिवंक लागले. फोरोम याज्ञीक आनी तांचे भागेली पावले तेन्ना तांणी महाधर्मसभा जमयली, म्हणजे इस्रायल पोरजेच्या जाणट्यांची आख्खी सभा, आनी धर्मदुतांक बंदकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बंदकोणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बंदकोण सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी पारेदार दारां मुखार पारो करून उबे आसले, पूण ती उगडतोच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचो सरदार आनी मुखेल याज्ञीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडले. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो. तुमी बंदकोणींत घाल्ले ते मनीस हे पळयात देव मंदिरांत उबे आसात आनी पोरजेक शिकोवण दितात. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदारांक घेवन गेलो, पूण लोक आपणाक फातरायत म्हूण भियोन बोळ करिनासतना तांणी तांकां हाडले. तांकां महाधर्मसभे मुखार हाडून उबे करतोच परम याज्ञीकान तांकां अशें विचारलें, ह्या नांवान आनीक शिकोवण दिना जावंक आमी तुमकां खोर शिडकावणी दिल्ली. तरी पळयात, तुमचे शिकोवणेन तुमी जेरुजलेम बोल्ला आनी ह्या मनशाच्या मरणाची जबाबदारी तुमी आमचेर घालूंक सोदतात. परतीपाळ करून पेद्रून आनी धर्मदुतांनी अशें म्हणलें, मनशांची आज्ञा न्हय पूण देवाची आज्ञा की आमी पाळूंक जाय. एका रुखार उमका लावन तुमी जिवेशी मारलो त्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जिवंत केलो. ताका फुडारी आनी सोडवणदार करूंक आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसोणें दिवंक आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो. ह्या सगळ्या घडण्यांचे आमी गोवाय आसाव आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळतल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोय आमचे बराबर गोवाय. हें आयकून तांचो राग इतलो पेटलो की ते तांकां नाटाक करूंक सोदताले. तेद्या वेळार महाधर्मसभेचो एक वांगडी उबो जालो. तो गामालियल नांवांचो एक फारिजेव आनी नांव असतो शास्त्री म्हूण आख्खी पोरजा ताका लेखताली. त्या मनशांक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें. मागीर महाधर्मसभेक ह्या उतरांनी तो उलोयलो, इस्रायल पोरजेच्या मनशांनो, ह्या मनशां विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची तुमी बरीच चोत्राय दवरात. तुमी जाणोत, ह्या आदीं त्योदास नांवांचो कोण एकलो उपजलो आनी आपूण कोण म्हत्वाचो म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदार शिंपोडले आनी नांच जाले. उपरांत लोक घोंटेच्या समयार गालिलियाकार जुदास उपरासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ताणें ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचेय शीस जळीमळी शिंपोडले. तर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशां थावन पयस सोरात आनी तांकां सोडात. कित्याक हें कोलपोन ओ हें काम मनशां थावन उपजोलां जाल्यार तें आपशींच फिसकोटोन वेतोलें. पूण तें देवा थावन येता जाल्यार तुमच्यान तें नाटाक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावशात. ताचें तांणी मानून घेतलें. तांणी धर्मदुतांक
आपोवंक धाडले. तांकां मार दिलो. जेजूच्या नांवान आनीक उलोय जावंक तांकां शिडकायले आनी सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोसूंक आपणाक भाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावन ते महाधर्म सभेंतले भायर सरले. ते दिसपोटी देव मंदिरांत आनी घोराघोरांनी शिकोवण दीत आनी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान परगोटीत रावले.